विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। देव दामोदर ट्रस्टाची जमीन सरकारा कडेन आसा। जरी तर मुरगांव पालिकेक ही जमीन जाय तर तांच्यांनी सरकाराक कळीत करचें। ह्या जमनी संदर्भात योग्य तो निर्णय सरकार घेतले म्हण वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदा उलयल्यात। RDX गो खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। की वास्को आम्ही KTC बस स्टँड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग बांधले आणि काम पहिले बंद पडले, आता काम परत स्टार्ट झालं। CMन सपोर्ट केला आमचा आणि तो प्रोजेक्ट विथ ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसर वन प्लेस विथ प्रॉपर पार्किंग, मल्टी-स्टोर पार्किंग आहा आणि तेका लागून देव दामोदर ट्रस्ट लँड शूड बी केप्ट एज इट आणि गव्हर्मेंट डिसायड करपाक दॅट लँड बिलॉंग्स टू रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट नॉट टू एनीबडी एल्स। देव दामोदर ट्रस्ट जागो आहा तो जागो सद्या गव्हर्मेंटा पोझिशन आहा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा पोझिशन, सो गव्हर्मेंट डिसायड करपाक कितें करपाचें। ते म्युनिसिपालिटी जागो जाय, म्युनिसिपालिटी जागो मागपा जाय गव्हर्मेंट आणि गव्हर्मेंट डिसायड करतले तेन्ना कितें प्रोजेक्ट कितें करपाचें।